नवे जे कोण प्रवेश करतात हे स्ट्रीट फायटर. आज तुम्ही पळयलेलें आहा की देशाच्या राजकारणात जनरेशन जेन झी म्हणटा तांणी दाखोवन दिला की रस्त्यार येवन शांतीपूर्ण एक सिस्टमाच्या विरोधान एक संघटीत मुवमेंट जर केलो विदाउट इवन अ पॉलिटिकल लेबल ताजी जैत जावंक शकता. आज जेन झीचें जैत आमकां दाखोवन दिता की लोकां बरोबर एंगेजमेंट आनी बहुसंख्य लोकांचें जें पॉप्युलेशन आहा म्हणल्यार 18 to 35, 60% ऑफ द पॉप्युलेशन 18 to 35 आहा. ह्या पॉप्युलेशनाचे अशे एक सिम्बॉल्स, बरे सिम्बॉल जे बरे कारणा खातीर रस्त्यार येवन लोकां खातीर झगडूंक शकता अशे मनशाक पक्षान सक्रीय करप हें गरजेचें आनी तें आज आमी करतात. पयलें म्हणल्यार हांव सगळे गोंयचे जेनझींक परबीं दिता कित्याक तांणी दाखोवन दिलां की तांणी हे सरकाराक भिले ना, भुरगीं न्ही पूण तांणी दाखोवन दिलें की तुमी कितेंय परमिशन दिलें ना जाल्यार पसून बरे गोंयकार, सारके बरे सुसंस्कृत गोंयकारांचो सपोर्ट तांकां आशिल्लो. तांचे डिमांड सारके आशिल्ले. धर्मेंद्र प्रधानाचें रेजिग्नेशन म्हणल्यार सरकाराची एक भशेन कल्पेबिलिटी, अकावंटेबिलिटी एक प्रकार. बट दीस इज नॉट द एंड ऑफ द स्ट्रगल, दीस इज द बिगिनींग. हांगाच्यान दिसपाक जाय की जें कितें जाता तातूंत सरकार अकावंटेबल आसपाक जाय. सरकार मेजॉरिटी कशी करता, विकते बांगडे घेतिल्ले भशेन होलसेल बांगडे घेता आनी मेजॉरिटी करता आनी मागीर जाय ते कायदे करता. आज मुखेलमंत्र्यान म्हणिल्लें आहा की धर्मेंद्र प्रधानान येतें कितें आमचें न्यू एज्युकेशन पॉलिसी हाडली. न्यू एज्युकेशन पॉलिसी गोंयांत मॅस जाल्ली आहा. भुरग्यांक वता थंय त्रास जाता. सो बेगीन हाडली, पयली पॉलिसी एडॉप्ट केली. आमी गोंयांत, गोंय म्हणटा तें पयलो प्रदेश अशें म्हूण थंय दाखोवपाक चमचागिरी करून कांय फायदो जायना. गोंयांत कसलोच फायदो जावंक ना हे न्यू एज्युकेशन पॉलिसीचो. अजून मेरेन हे पेरंट्स, टिचर्स आनी भुरगे घुस्पलेले आहा. खूब कडेन आमी एसेंब्लीन क्वेश्चन रेज करतात, अजून मेरेन सरकाराकूच कितल्याच वस्तूचेर क्लॅरिफिकेशन ना. सो असले मॅस करतना हो धर्मेंद्र प्रधानान पेपरूय विकिल्ले. सो तांणी वोट चोरी केली, तांणी मंदीर चोरी केली, तांणी आतां पेपर लीक करून पेपरूय चोरी केल्ली. सो सगळे चोरांचोच सरकार हो. हें जेन झीन सिद्ध करून दाखयिल्लें आहा आनी ताजे खातीर तांकां परबीं दिवपाची. पयलेचदां म्हाका अशें आतां हांव पळयतालो की नरेंद्र मोदीचे खंय एन्टायर 24 वर्साचे हातून म्हणल्यार ताचे कार्यकाळान म्हणल्यार मुख्यमंत्री गुजरात आनी आतां प्रधानमंत्री देशाचो कोणाकूच ताणें रिजायन करचें पडूंक ना. तो आपल्याच भशेन जाय ते भशेन रिशफल करून तांकां मागीर सायडीन दवरतालो. हे खेपे ताका तें करचें पडलें कित्याक ताचें नाक दामिल्लें, तोंड उणें जालेंच आनी ताणें ताका देंवोवचोच पडलो. तितलेंच न्ही, ताजे ओन पक्षांतले बरे व्हडले लिडर मुरली मनोहर जोशी बी तांणी सर्टिफिकेट तांकां दिल्लें आहा की भुरग्यांक हे भशेन मारप न्ही म्हणून. सो रेजिग्नेशन एक जालें. मारलें ताजेर एक्शन कितें जाता, मेल्या तांचेर कितें, कोण एकावंटेबल जाता. 21 जाणां जे हे वर्सा मरण तांकां मेळ्ळां सुसायड करून, तातूंत एक गोंयकार आहा. तांचें कितें जाता, गेले खंय कितल्या वर्सांनी 85 लोक मेल्ले आहा. ओवरऑल जर निटाचेच एग्जामीचे पेपर लिका खातीर 85 सुसायड जाल्ले आहा म्हणून अशें एकावंटेड आहा. सो एकावंटेबिलिटी जाय. मंत्री रिजायन जाला एकावंटेबल म्हणून. आतां हे मेले तांकां 1 कोटी दिया म्हूण तांणी डिमांड केल्लो आहा. केसी घाल्यो त्यो विड्रॉ करा म्हणला. हांगा गोंयांत शांतीपूर्ण हातून आझाद मैदानाचेर ते एजिटेट करपाक गेल्ले, थंय FIR जाल्या. मुखेलमंत्र्यान इमिजिएटली त्यो FIR विड्रॉ करता म्हणून अनावन्स करूंक जाय. नाजाल्यार हांगाचे जेन झीन एजिटेशन बंद करपाचें ना.
गोंयांत चालूच दवरपाचें, कित्याक गोंयांत तांणी बी एक भशेन जैत जिखिल्लें आहा. तांकां हांगा कॉक्रोचूच न्ही, तांकां टर्मायट म्हणले. ते टर्मायट म्हणिल्ल्यानी माफी मागूंक जाय. ज्यांनी देशाच्या ओपोजिशन लिडराक नांवां म्हणलीं तसो प्रदेशाध्यक्ष आहा तांणी चूक मागूंक जाय त्या ओपोजिशन लिडराची आनी गोंयचे जनतेची. नॅचरल हें, कित्याक तुमी मंत्री जेन्ना देंवता, दीस इज ऑल नॅचरल कोर्स ऑफ इव्हेंट्स दॅट शूड फॉलो. आनी हें जायना तें म्हणसर तांणी एजिटेशन फाटल्यान घेवंक जायना. पूण हें एजिटेशन आमचें न्ही, एजिटेशन तांचें. आनी आमी तांकां फक्त मोरल सपोर्ट दितात. आमी एक देशाचे नागरीक, आमी बी एक पेरंट आनी सिस्टमांत आशिल्ले लोक म्हणून आमकां दिसता की तांकां नैतिकता अशी आसा की तांकां आमी आदार करूंक जाय, आमी तांकां एथिकल मोरल सपोर्ट दिवपाक जाय. अशे कितलेच डायस्पोरान भायल्या गांवांनी मोर्चा व्हरून तांकां सपोर्ट दिल्लो आहा. फक्त गोंयांत तांकां मोर्चा पसून काडपाक खंय पिसफूल पद्दतीन मोर्चाक भायर येवन कॅन्डल लायट प्रोसेशन करपाक तांकां परमिशन दिना. हें पयलेंदा आयकलां. सो सालाजार परतो हांगा आयिल्लो आहा इतल्या वर्सांनी अशें दिश्टी अशें दिसता. आतां जेन झीक सालाजार म्हणटा तो कोण तो खबर ना. हें आमी उलयतात, आमी जाल्यार जाणटे, तांच्या कोतान सालाजार कोण हें तांणी गुगल करचें पडटलें. सो अशे परिस्थितीन history is repeating itself. There is a draconian rule in India as well as in Goa. Gen Z has shown the way, and we are also admitting people into our party who are going to fight for the Goans on the streets. अशे बरे लोक जांकां आमी भितर घेता ताजी डिटेल्स विकास भगत तुमकां दितलो. आमकां आमचे पक्षाक घट करपाचो आहा. आमी लोकां मदीं वचपाचें आसा आनी वचपाचें प्रिपरेशन म्हणून अशें आमी हे पक्ष प्रवेश करतात. विजय बाबा, एक सायडीन तूं युथा भितर घेता आनी एक सायडीन दिल्ली युथाक मार पडटा, हेजेर कितें तुगेलें? मार पडटा म्हळ्यार मार पडटकर मार दिवपाक जाय न्ही. मार दिलो ताणी ताका देंवयलो मरे. मार पडलो तो बरो आहा, पूण ताणी मंत्र्याक देंवयलो न्ही, ताजें नाक कापलें न्ही. प्रधानमंत्र्याचेर ज्यो वस्तू उलयल्या आनी भुरग्यांनी चलयांनी हें पळयलें जाल्यार ताणें ताका म्हाका दिसता तो आनी हें इंस्टाग्राम म्हणटा तो ऑन करचो ना, तो गुळयो घेवच्यो पडटल्यो. कित्याक इतलो ताकाय मद आहा की तें ताका कशेंच पचूंक शकना आनी ताच्या पक्षाकूय पचूंक शकना. जांकां तुमी टर्मायट्स म्हणटा त्या टर्मायट्सांक तुमी भिले. नरेंद्र सावयकाराचें आतां गत कितें? तुमी ताका कशें विचारूंक ना आतां मेरेन? तूं कितें माफी मागता काय ना, काय तूं NRI कमिशनर रिजायन जाता वा ना काय? NRI नॉन रेजिडंट इंडियन्स गोंयकार भायर सरल्या मरे थंय. वँकुवराक म्हणजे चलीक गेला मार्चान हांकां सपोर्ट करपाक. हांवें म्हणलें तुका कितें, वॉट डू यू गेन बाय इट? ते म्हणटा नो, मोरल सपोर्ट. सगळ्या कडेन मेलबर्न पळय प्रायम मिनिस्टर गेल्लो, आतां इंडियन्स आर प्रोटेस्टिंग इन मेलबर्न. ऑल आर शोईंग ethical and moral support for this cause because it is a justified cause. आणि जेन झीन दाखोवन दिला की BJPक हारोवंक शकता इन स्पायट ऑफ द चिटींग दॅट दे डू एवरीवेअर. सगळी चोरी करून पसून रस्त्यार जेन्ना येता थंय तांकां हारोवंक शकता हें तांणी दाखोवन दिल्लें आहा. म्हाका दिसता सगळे पॉलिटिकल पार्टींक हें एक लिसम की जर तुमकां निर्भयपणान फुडें गेले जाल्यार तुमकां जैत मेळूंक शकता. हें लिसांव ताणें आमकां दिल्लें आहा आनी तें आमी एक्सेप्ट करून फुडें पावल मारपाक जाय. तो आतां रिजायन जाला खंयतरी मोदी पॉलिसी कसली हाडटा म्हूण सांगता, तितूंतल्यान कितें हेंचेर कारवाय जातली, पेपर लीक जावपाक बंद जातले? पळय, पेपर लिकाचे विरोधान अगेन्स्ट कायदो आसा. फास्ट ट्रॅक करतलो म्हणटा ते 4.5 लाख केसी पेंडींग आहा देशांतले खूब फास्ट ट्रॅक कोर्टांनी. सो हें कांय जावचें ना. पूण मंत्र्याचें रेजिग्नेशन म्हणटा तें सिंबॉलीक. हें एकावंटेबिलिटीचो सिंबॉल की पयलो तूं रिजायन जा, कित्याक तुजे डिपार्टमेंटान हें सगळें जाल्लें आहा गुडिलो आसा, तुवें देंवपाक जाय. गोंयांत पसून जाल्लें आहा मरे. गोंयांत मार्क्स स्कॅन्डल म्हणून जालें वा जावंक ना? याद आसतलें तुमकां. तेन्ना मार्क्स स्कॅन्डलाचो एज्युकेशन मिनिस्टर देंवलो ना. वोदिटला ट्रस्ट म्हणून जालें, झांटयान हाडलें भायल्यान कॅपिटेशन इंजिनियरींग कॉलेज. एज्युकेशन जालें, झांटयो देंवलो ना.
सो देंवचें पडटा हें तांणी दाखोवन दिलें. गोंयांत आमकां इतिहास चड आहा, देशांत इतिहास कमी आहा, पूण देशांत तांणी दाखोवन दिलां की हें करूंक शकता. आतां कायदो हाडटलो म्हणटा पळय तें ओगीच तें पार्लमेंटान डिस्कशन जावं दी, कित्याक ऑलरेडी कायदो आसा, फास्ट ट्रॅक कोर्टूय आहात. सो फास्ट ट्रॅक कोर्ट आसतना नवें कितें जाता तातूंत 4.5 लाख केसीस पेंडींग आहा. बरें, फास्ट ट्रॅक कोर्ट नवे प्रश्न उप्रासतात की जेन्ना तूं फास्ट ट्रॅक कोर्टान व्हरता की पेपर लीक जाला म्हणून, थंय तुका विटनॅस हाडचे पडटले, कोणें केलां ताका मनशाक फुडें हाडचो पडटलो. हें हाडचे पयलींच ताकतिकेन तूं फास्ट ट्रॅक कितें करता. सो अशे खूब इश्यूज उप्रासता. बट दीस इज अ मॅटर फॉर पार्लमेंट बिकॉज द पार्लमेंट इज इन सेशन. देर इज लायकलीहूड ऑफ सम न्यू डेव्हलपमेंट्स हॅपनिंग ऑन मंडे. And when we are out of the session and not in parliament, we are not supposed to discuss it. So I think it's better not to discuss it. आयज पार्टीचो आमचे खूब जाण पक्ष प्रवेश करतात, खास करून तरणाटे. साऊथ गोवाच्या विंगड भागांतल्यान ते आयिल्ले आसात. कुर्तुलीम आसत, वेल्ली आसत, मडगांव आसत, फातोर्डा आसत, त्याच बरोबर नावेली आसत, कुंकळे आसत, कुडचड्यार आसत, अशा वेगवेगळ्यातल्यान यूथ जे आमच्या अध्यक्षाच्या फुडारपणा खाला आनी ताचें काम पळोवन गोवा फॉरवर्ड पार्टीचें ते उत्साहीत जावन आमच्या पक्षांत प्रवेश करतात आनी खूब बरी खोशयेची गजाल. आमी आमच्या पक्षां भितर ताका वेलकम करतात, आमच्या परिवारां भितर आमी ताका वेलकम करतात. हांव जशी नांवां घेतलो ताणें सगळ्यांनी येवचें, पूण हो पक्ष प्रवेश सगळे जाण नागेश साळगांवकर हो तरणाटो फाटलीं 6-12 वर्सां तो वेळ्ळी गांवां भितर आनी कुर्तोरी गांवां भितर तो समाज सेवा करता. हाच्या फुडारपणा खाला ते सगळे जाण आमकां आज जॉयन जातात. हांव मागतां बाब नागेश साळगांवकरा कडेन ताणें पयलीं येवन पक्ष प्रवेश करून घेवचो. राजाराम रायकर जातलें न्हू. सुद्दां पाटले आयडीक नांवां दियात. अजय लाटे, गौरेश बोरकार, सर्वेश कांबळे, सत्यम कामत, सतीश नाईक, आदेश, तेजस सावंत, अभि गुरव, परेश नाईक, अशें पळय रिचर्ड रायकर, ज्ञानेश कुमार गुरव, अर्जुन गुरव, विजय कवळेकर, व्यंकटेश, हर्षद गांवकर, इमरान खान, श्रेयश नाईक, शौर्या नाईक,
सुरज वाळेकर सावंत फातर्डेकर लवकर पाहिजे. साईराज आज आमच्या पक्षा भितर खूप तरणाटे दिसतात आणि आमचो पक्ष प्रवेश जाल्लो आसा. खुबश्या तरणाट्यांनी वेगवेगळ्या भागांनी प्रवेश केल्लो आसा आणि हो खास प्रवेश इतल्या खातीरच कारण गोवा फॉरवर्ड पार्टी भितर तांकां फुडार दिसता आनी तांकां सगळ्यां भितर हांवें विचारलें हाका आमच्या साळगांवकर बाबाकर म्हण तूं कित्याक गोवा फॉरवर्डाक जॉयन जाता. तो म्हणपाक लागलो फाटलीं कितलींशींच वर्सां वेगवेगळ्या पक्षा खातीर आपणें इनडायरेक्टली काम केलां, पक्षांत केन्नाय प्रवेश करनासतना. पण आपल्याक अशें दिसपाक लागलें ज्या पद्दतीन गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय काम करता, तळमळीन काम करता आनी सातत्य दवरता की गोंय कशें मुखार वतलें, हो विचार आपल्याक ताजो भावलो म्हणून हांवें आज प्रवेश केला म्हणून. आनी अशें फक्त हाच्याच बाबतींत न्हू, अशें कितलेशेच तरणाटे येणाऱ्या काळा भितर आमकां जॉयन जावपाचे आसात आनी खुबशे लिडरूय आमकां जॉयन जावपाचे आसात. अशा वेळाचेर हांव मागतां की हाणें आपले दोन उतरां ह्या वेळार उलोवप करचें. सो आमी पॉलिटिक्सान म्हाका दिसता गेल्ली 14-15 वर्सां आसा, पूण आमी केन्नाच अशें खंयच्याच पार्टेन प्रवेश करूं ना. सो जें घडटा आतां हे गोंयानूच न्ही, गोंया भायर सुद्दां हें पळोवन आमकांय दिसलें की एक बदल येवपाची गरज आसा. आनी लास्ट 4.5 वर्सां आमी विजय सराक जे पळयता, जे गोंयचे इश्यू घेवन तो झगडटा, इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट, रिलीजन आनी बाकीच्यो गोश्टी, त्यो पळोवन आमकांय दिसलें की आमी एक बदल हाडपाची गरज आसा. आनी जो बदल आमी जर आतां हाडना तो म्हाका दिसना आमी गोंय उरतले. गोंय ऑलरेडी सोंपलेलें आसा. सो आमचें काम, आमचे एक्सपेक्टेशन्स कांयच ना, आमचें फक्त एकूच अजेंडा आसा आनी तो म्हणटा तो बदल हाडपाचो. आनी तो आयज गोंयान जर आमकां कोणा कडल्यान दिसता आनी एक्सपेक्टेशन आसा तें फक्त विजय सरा कडल्यान आसा. आनी म्हाका अशें दिसता जो मनीस आयज पॉलिटिक्सान इंट्रस्ट दाखयता वा ज्या मनशाक बदलूय हाडपाची इच्छा आसा तेजो एक रोल मॉडल आसता. तो आयज म्हाका दिसता एक जेन जी म्हणटा तेंचो रोल मॉडल फक्त विजय सर आसा. अशें न्ही की हांव पार्टीन इंडक्ट करता म्हणून सांगता, पूण हें आमी जेन्ना डिसिजन घेतलेलें सो आमकांय ताका पळोवन दिसलें की आमी कितें करपाक जाय म्हणून. सो एज अ यूथ आमचे फक्त 3 एक्सपेक्टेशन आसता. फर्स्ट इज बेटर एड्युकेशन, तें काबार जाल्लें आसा. सेकेंड एक जॉब, तेंय तेंच्यांनी सेलाक काडलेलें आसा. आनी थर्ड एक डेवलपमेंट, सो तोय हांगा सोंपलेलो आसा. डेवलपमेंट BJP बरें करता, पूण गरज आसता कांयच करना. आमच्या हांगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा. आमचे अशे कितलेच जाण आमी अशे क्लोज, आमी अशे बरे मनीस थंय वचोन आयज वाचूना. सिरियस आसता की ते GMCन धाडटा, अश्यो खूब गजाल्यो आसा. सो BJP डेवलपमेंट करता ना न्ही, बरें करता म्हणटा ते, पूण खरी गरज आसता डेवलपमेंट कांय जायना. जॉब कितले जॉब दिला तुमीच विचारा BJPक. यूथ कितले जॉबलेस आसता पळया. फक्त आमच्याच भितर इतले जाण आसता ते एकलोय जॉबाक ना. ह्यो खूब गोश्ट्यो आसा. ह्यो सगळ्यो विचार करून आयज आमकां पूर्ण खात्री आसा की येणारो सरकार गोंयकाराचो आसतलो आनी आमी एक्सपेक्ट करता की विजय तितून CM आसतलो. हें सांगून हांव म्हाजी 2 शुभेच्छा. बरोबर, येणारो सरकार हो आमचोच आसतलो, हातूंत दुबाव ना. आनी ह्या वेळाचेर हांव मागतां आमचे कुडचड्या वरे फुडारी बाब दत्तराज हाणें हरशीं नॉर्मली आमी उलयता तेन्ना आमी माचयेर बशिल्ल्या सगळ्यांक येवकार म्हणटा, पूण आज हांव आमचे तरणाटे जे आज गोवा फॉरवर्डान जॉयन जाला तांकां आमच्या परिवारा तर्फे येवकार म्हणटा. एक बरें डिसिजन घेतलां तुमी आनी रायट टायमार घेतलां. कित्याक आज जर आमी पळयलें, आज आमच्या भारताच्या तरणाट्यांनी जे खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीन 12 वर्सान खंयची पॉलिटिकल पार्टी 12 वर्सां करपाक शकूना ती आमच्या तरणाट्यांनी करून दाखयला. आज भाजपाचो जो घमंडी म्हणटा हांव, घमंडी सरकाराचो जो प्रधान म्हणून आमचो हो आशिल्लो एज्युकेशन मिनिस्टर, आमच्या तरणाट्यां मुखार ताका तकली सकयल घालची पडली.
सो जे खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन 12 वर्सां करूं ना तें आज आमच्या तरणाट्या भुरग्यांनी करून दाखयलां. आमी पळयलें की येदो व्हडलो आमचो मुवमेंट जालो इंटरनॅशनली, आमचे इंडियेचें म्हणजे इंडिया गव्हर्मेंटाचें नांव सामकें डिफेम जालें. आनी रिएक्ट जावपाक गव्हर्मेंटाक कितलोसो वेळ काडलो गव्हर्मेंटांनी. तातूंत भितर आमच्या भुरग्यांनी पयलीं सुसायड केलें, मागीर तांचेर जे एजिटेशन करताले तांचेर टियर गॅस सोडले, लाठी चार्ज, बाबडे भुरग्यांच्यो अक्षरशः म्हणल्यार सामको पयर एक इंदोरचो भुरगो, म्हज्या एकट्या फ्रेंडालो भाव, ताणें आपल्या भावालो एक व्हिडिओ धाडलो, ताची अक्षरशः फाटी फूल बुडोवन बुडोवन कात सोडली. ही अशी परिस्थिती आमच्या तरणाट्याची केली. आनी तांचो क्रायम कितें, फक्त सरकारान एक चूक केल्ली, एक मंत्र्यान ती चूक ओपन करून दाखयली म्हणून तांकां हो पनिशमेंट दिलो. व्हडले मिनिस्टर व्हडली करप्शनां करता, तांचेर कोण एक्शन घेना. आमचे जे तरणाटे भुरगे हे आमचे भारताचें भविश्य. फाल्यां जर इंडिया कोणें चलोवंक जाय जाल्यार हेंच्यांनी चलोवपाक जाय. हांचो जो आवाज आसा तो दाबून दवरपाक सोदता. आनी हांव तांकां एड्रेस करपाक सोदतां, तुमी आज ही गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून जी जॉयन केल्यात, एक बरें डिसिजन घेतलां. कित्याक बरें डिसिजन म्हणटा हांव तुमकां, आतां तुमी जॉयन करतकच तुमकां कितलोसो दबाव येवपाक शकता, कितल्योश्यो धमक्यो येवपाक शकता, खूब कितें येवपाक शकता तुमकां. पूण तुमकां भिवपाची गरज कांय ना. तुमचो यूथ लिडर आमचो मेशू आसा, ताका आमी आमच्या परिवारा भितर वन मॅन आर्मी म्हणटा. आमच्या पक्षान आतां तुमच्या फाटल्यान 3 लायन्यो आसा डिफेन्साच्यो. एक लायन मेशू, हांव, जे आमी नवीनच गोवा फॉरवर्ड जॉयन जाल्या, ही लायन. सो फाल्यां जर तुमकां जर कितेंय कोणें कसलोय प्रेशर हाडलो, कसलीय धमकी दिली, फर्स्ट फोन काडा, कितले रातचो आमकां फोन करा, आमी अवेलेबल आसतले. समज जर आमच्यान करपाक जायना, आमची सेकंड लायन ऑफ डिफेन्स आसा, आनी सेकंड लायन ऑफ डिफेन्स आसा तातूंत भितर आमचो दुर्गा आसतलो, विकास आसतलो, हे बाकीचे सगळे आमचे सिनियर मेंबर आसतले, ते आसतले. पूण तांचे फुड्यान पावपाक दिवपाना. कित्याक तुमचो जो कितें हें आसा, हे धमक्यो बिमक्यो म्हणून आसा, ते आमच्याच लेवलाचेर आमी सुटावो करतलो. तरी पूण जर जायना जाल्यार आमचो वाघ, लायन म्हणटा तो आमी, तो मुखार आसा तुमच्या. जो आमचो विजय सरदेसाय आसा, ताका आमी वाघ म्हणटा सामको आमचो, तो तुमच्या मुखार आसा. ताजे फुड्यान टक्कर घेवपाची आज गोंयांत कोणाक तांक ना. जर एक आज गोंयांत फुडारी कोणी आसा जो कितें म्हळ्यार ही कॅन गो टू एनी एक्सटेंट फॉर हिज पीपल, तो आमचो विजय सरदेसाय आसा. सो तुमकां हाजे मुखार कसलीच भिवपाची गरज आसा. कोणेंय जर हाजे मुखार खंयच्याय सरकारी डेजिग्नेशन पळयनासतना कोणा मुखार तकली सकयल घालप ना. कोणेंय जर कसलोय दबाव हाडलो, कसलीय धमकी दिली, फील फ्री टू कॉल अस एनी टायम. वी विल बी अवेलेबल 24/7. तुमच्या खातीर आमी अवेलेबल आसतले. आनी कोणेंय जर धमकी दिता त्या मनशाक घेवन थंय रावा. आमी येता म्हणल्यार थंय रावा. मागीर आमी येतकच तुमी वचा. मुखाल्लें कितें तें आमी पळयता. इतलेंच म्हणून हांव म्हजे 2 उतरां सोंपयता. देव बरें. आमचे पक्षा भितर हालींच जॉईन जाले आनी युवा अध्यक्षाची ताचे कडेन जबाबदारी आसा. तो म्हाजो मित्र मेशू बाबाचे कडेन मागता ते ताणें थोडक्यात उलोवप करचें. पयले सुवातेर आज ज्या 25-30 भुरग्यांनी जे बाब सुरज हांणी आयज गोवा फॉरवर्ड पक्षान प्रवेश केला, आमच्या अध्यक्षान तांचें स्वागत केलां. पूण आमच्या गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या फॅमिलीन तांचें आमी स्वागत करता. आनी स्वागत करता आसतना इतकेंच सांगता की गोवा फॉरवर्ड पक्ष हो इतलो सेफ पक्ष, म्हटल्यार ह्या पक्षान भितर जशें आतां दत्तराजान सांगलें की धमकी दिल्यार भिवपाचें ना म्हणून. कारण अशा पक्षान आसल्या नंतर धमकी दिवपाची कोण मजालूच करपाक शकना. ही कापस्तादूच ना. सो ही कापस्ताद आयज गोंयां भितर ना. कारण विजय सरदेसाय आयज गोंयांत अशें नेतृत्व आहा ज्या नेतृत्वाचेर लोकांक विश्वास आहा. आनी आयज एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर जावं पुलीस लेवल हांकांय खबर आहा की बाबा ह्या मनशाचेर हात घालता आसतना 10 फावटी विचार करपाक जाय. कारण हो मनीस बिश्टोच कित्याक पडचो ना. हो जेन्ना सारको आहा तेन्ना त्या खंयच्याय लेवलाचेर वचपाक शकता. आपल्या पक्षाच्या जावं खंयच्याय युथाचेर जेन्ना अन्याय जाता तेन्ना खंयच्याय लेवलाचेर वचपी मनीस तुमच्या बरोबर रावपाक. आयज जात धर्म पळयनासतना हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम पळयनासतना सगळ्यांक बरोबर वचपाची तांक जरी आयज गोंयांत कोणा मदीं आहा जाल्यार ती विजय सरदेसाय मदीं आहा. हे आयज आमीच न्ही, प्रत्येक जेन्सी उलयतात. कारण आयज पक्षाचें नांव नासतना आपल्याक फ्रंट सायड मेळनासतना सुद्दां एक खंयच्या जेन्सीच्या आंदोलनाक आपलो तेंको दिवपी, म्हळ्यार आपल्याक त्या स्टेजीर वचपाक मेळचें ना, आपल्याक उलोवपाक मेळचें ना हाजेर विचार ना करता. पूण भुरग्यांचो प्रश्न सुटावो जावपाक जाय, भुरग्यांक न्याय मेळपाक जाय, हाजे खातीर सातत्यान प्रामाणीकपणे प्रयत्न करपी असो आमचो अध्यक्ष आसा. ज्या अध्यक्षा कडेन आयज गोंयची जेन्सी जी आसा ही खऱ्या अर्थान गोंयचो मुखेलमंत्री म्हणून पळयता. आनी आमी तांकां मुखेलमंत्री करपाक जे कितें करपाक जाय तें आमी करतले. आनी जशें दत्तराजान सांगलेलें की अदाकादेश कितें तरी जालें जाल्यार आमी तुमचे बरोबर 24 तास आसतलेच. कसलीच भिवपाची गरज ना. बरी युवा फॉरवर्ड टीम घेवन आमी मुखार या. आमच्या अध्यक्षाचे हात आमी घटमूट करुया. पूण इतकेंच सांगता, जे आज धर्मेंद्र प्रधानान जे रेजिग्नेशन दिलां हाची आमकां खुशालकाय आहात की आमी जैत जाले म्हणून.
पूण ताजे बरोबर दुखूय हा की हे रेजिग्नेशन मागता आसतना 20-21 भुरग्यांची जीव गेल्लो हा. गोंयचो एक भुरगो हा, तातूंत भितर भुरग्यांक मार पडलेलो हा, लाठी पडलेली हा, लोकांच्या भुरग्यांची फाट फोडिल्ली हा. हेवूय जेन्झी विसरपाक जायना, तेवूय लक्षांत दवरपाक जाय. नाल्यार धर्मेंद्र प्रधानाचें रेजिग्नेशन जालें सगळें सोंपलें हें ना. पूण ह्या सरकारान भुरग्यांक रस्त्यार हाडून सोनम वांगचुका सारको लोक 24 दीस उपोशण केल्लें हा. ह्या मनशाचे सगळे त्रास आमी लक्षांत घेवपाक जाय. आनी सगळ्यांत पयलीं गोंयांत भितर आमी उलयता आसतना नरेंद्र सावयकर ह्या मनशान गोंयच्या युथाक आयज वाळटी म्हणलेली आहा. हे प्रत्येक जेन्झीन लक्षांत दवरपाक जाय, आमी विसरपाक जायना. आनी सरकारान जे 1000भर भुरग्यांचेर जे FIR केल्यात गोंयांत 1000 ते फाटीं घेवपाक जाय. आनी ते जरी फाटीं घेना जाल्यार युवा फॉरवर्ड म्हणून आमी ह्या जेन्झी बरोबर आसतले, आमचे पक्ष ह्या लोकां बरोबर आसतलो. आयज ह्या भारतीय जनता पार्टीची इतली परिस्थिती जाल्ली आहा की खरेंच लज दिसता सांगपाक, एक टायमार मडक्याचो नंबर सुद्दां लीक जायना पूण हांचे पेपर लीक जाता. इतली ह्या भारतीय जनता पार्टीची परिस्थिती आहा. केन्ना तुम्ही मडक्याचो नंबर लीक जाता तो पयला? केन्ना जावचो ना नंबर लीक, तो चाराकूच जाता. पूण हांचो पेपर लीक जाता, ही हांची परिस्थिती आहा. ह्या भारतीय जनता पार्टीक आयज यूथ सोलार मारपाक लागिल्ले आहा. हांव इतकेंच सांगता, आमचो अध्यक्ष गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री आसतलो आनी ताका गोंयचो मुखेलमंत्री करपाक जे कितें करपाक पडटा ते जेन्झी आनी आमची युवा फॉरवर्ड करतली. देव बरें करूं. देव बरें करूं. उदाहरण बरें दिता. आयज हे तरणाटे हांव खास करून आमच्या नागेश बाबाचे बद्दल सांगता. ताका आमचो स्पोक पर्सन आनी फ्रेडी म्हजो मित्र घेवन आयलो. 2-3दां मेळटकच म्हाका त्या भुरग्याचो स्वभाव खूब आवडलो. कारण ज्या पद्दतीन तो गोंयची बद्दल तळमळेन उलयतालो, गोंयाक कशी वाट लागला तें सांगतालो. तो म्हणटालो की आमी जल्माक आयले ह्या गोंया भितर जाल्यार गोंया खातीर कितें तरी करून वचपाक जाय. तर आमी एक बेकार उरले खंय तरी आमचें पोट भरतात मार्केटींग फिल्डार रावन, तशें तरणाटे बेकार उरपाक जायना. ताजे खातीर आपल्याक फुडें वचपाक जाय. पूण आपल्याक एक आशेचें किरण जर खंय दिसता जाल्यार तें गोवा फॉरवर्ड पार्टी भितर दिसता. आमी म्हणलें हरकत ना, आमी मेळ्या म्हणून. मागीर आमी आमच्या अध्यक्षाक मेळ्ळे. अध्यक्षान म्हणलें जर तरणाटो जॉयन जाता जाल्यार निश्चित करून घेवपाकच जाय. खरें म्हळ्यार ते सर आमचो म्हणजे अध्यक्ष लंडन वयचे पयलीं जावपाले. धांवपळी भितर आमी तें नाका म्हणलें आनी आयचो दीस आमी ठरयलो. आनी आज आषाढीच्या एकादशी निमित्यान सगळ्या बऱ्या दिसाक आमी तांकां प्रवेश करून घेतलो. अशा वेळाचेर आमच्या नवीन जॉयन जाल्ल्या युथांक मार्गदर्शन करचें अशें हांव अध्यक्षा कडेन मागतां. मार्गदर्शन एकूच हांव तांकां वालोर दितां. आज तांणी प्रवेश करतना इलेक्शनाच्या वर्सा जेन्ना कोण प्रवेश करता तो एक आपलो विचार तिकीट सोदून प्रवेश करता. चड करून पक्षांनी तुमी पळयलां आसतलें कोणाचोय प्रवेश जो जाता तो तिकिटी खातीर जाता. पयलेचदां तुमी अशें पक्षान फुडारी भितर सरतात ते सांगतात की आमकां तुमचे कडच्यान कांय नाका, आमकां तुमचे कडेन संघटीत जावन गोंयकारांक न्याय दिवपा खातीर एक चळवळ चलोवपाची आहा. हें जें डडडीतपणान जेन्ना सांगता तेन्ना अशें दिसता की सेल्फलेस पॉलिटिकल एक्टिविस्ट कशे आसचे ते हांगा हे पक्षाच्या ऑफिसांतल्यान आमी गोंयाक एक प्रतीक म्हणून दाखयतात. अशेंच आमी फुडेंय करतले. इशू असो आहा इलेक्शन जिखपाकूच जाय, पूण इलेक्शन जिखपा खातीर मनीस इलेक्शन जिखोवंक शकना, लोक जिखयतात आनी लोकां परस चड केडर जिखयतात. आतां केडर शूड बी कमिटेड. केडर अशें जावन फावना की मोर्चाक आयले आनी ना इलेक्ट्रिसिटी बील वाडल्या आनी म्हारगाय जाल्या म्हणून आमी मोर्चाक आयली म्हूण सांगतात. तांकांच बावडे खबर ना कित्याक आयले ती. असो केडर जालो जाल्यार तूं इलेक्शन जिखूंक शकना. तुवें तें फकत EVM चिटींगूच करून इलेक्शन जिखचें पडटलें. आमी चिटींग करून जिखूंक सोदनात. आमकां कमिटेड लोकांक बरोबर घेवन फुडें वचपाचें आहा. नंबर न्ही, नॉट क्वॉन्टिटी, क्वॉलिटी. क्वॉलिटी अशी की जी क्वॉलिटी गोंयकारांक दिसतली की बाबा हो आमचोच पक्ष म्हणून. आमी कमी पडटात ना न्ही. तूं म्हणटलो हें 2 वर्सां पयलीं सुरवात करूंक जाय आशिल्लें. म्हाकाय दिसता, म्हाकाय पश्चाताप जाता की आमी मातशें लेट जाल्या म्हणून. पुणून बेटर लेट दॅन नेवर. जेन्ना देवाच्या मनान आसता तेन्नाच थोड्यो घडणुको जाता. आज आषाढी एकादस बरो दीस आनी बऱ्या दिसा हांव तांचें स्वागत करतां. हांव तांचे बरोबर आसतलों. तांकां केन्नाच पिकासांव जावचें ना हे पक्षान तांणी प्रवेश केलो म्हणून. इतलेंच हांव तांकां उतर दितां. देव बरें करूं. ह्या प्रवेशा खातीर त्याच्या अध्यक्षका लागले हे सगळें घडलां तो फ्रेडी बाबल्याने आभार मानचे आनी आभार सगळ्या मिडिया भावा फुडें तुका रावन फकत
जे आयज गोवा फॉरवर्ड आमगे परिवारां भितर चले तेका सगळ्यांक काळजा मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. नागेश सदांच आर्यलांक कितें इशू आहा फ्रेडी एशें पूण केते रातीर तो आमगे घरा येवपी आपल्यागे टिमीक नागेश जो तुका वेलकम आसलो तो सदांकाल फ्रेडीगे आसतलो आनी फ्रेडी आहा म्हणटरीच ही जी गोवा फॉरवर्डा टीम आहा ज्या अंडर विजय सरदेसाय सरा सांगाता आमी तुजे बाबू सदां आसतले तुगे युथा बाबू सदां आसतले तुवें तेच नेटान काम करचें हें मास पाडगिता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. चल या फुडें. फॉरवर्ड पक्षाचा विजय असो. गोवा फॉरवर्ड पक्षाचा विजय असो.